Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग आमच्या जिणेंत जायत्यो विंसवणी आमी करता. जायत्यो विंसवणी करचें गरजेचें. खंय पण आमी विंसवणी करचे ते विंसवणी केल्या करेक्ट विंसवणी केली जाल्यार आमी जैतेवन जाता. नाजाल्यार सूख विंसवणी केली जाल्यार त्या विंसवणी लागून आमी सगळें जिवामान आमचें कश्टान पडटा. आमी देखून देवान आमकां दिल्ली व्हडली सकत म्हळ्यार एबिलिटी विंसवणी करची. आतां पळय आतां पाड्याक विंसवणी करूंक ना. त्यात गोट्यान तेजे तेंत कायजे तें करीचे तेंत तण तेंत. पूण आमकां देवान कालें करून दिलां. गोरू गायरांक तांकां दिनातली एक सकत आमकां दिल्या. आमकां एबिलिटी दिल्या, थांक दिल्या. थांक आमी पयले ल्हानशेच्या घरांत ल्हान आल्या कोलवाच्या घरांत. मागीर आमकां नोळ्यांचें घर आयलें. सगळो दीस नोळे पळोवनचे आमी नोळे घाले. नवेंत घर बांदलें नोळे घाले. आतां टॅरसाचें घर, टॅरसांनी घर म्हणी माळयेचें घर. एका वयर एक वयर कितलें जाणां तशें. आनी विंसवणी करता आमी विंसवणी करता वय तशें. देखून आमकां देवान विंसवणी करची वरती सकत दिल्या. सकट विंसवणी करूं म्हणून. देखून ही विंसवणी करूंक आसतना जेजू म्हणटा एक विशेश विंसवणी करा म्हण सांगता. विशेश विंसवणी करा म्हण सांगता. घे तुजो कुरीस म्हणून कहली विंसवणी करूं सांगता जेजू. घे तुजो कुरीस म्हणली विंसवणी. पयलें ताणें थांक दिली आमकां. थांक दिलें विंसवणी करची. खंयचेय विंसवणी कर. संवसार विंसवण खणी येत तुवें या ताचो कुरीस तुवें विंसवणी करियेत. विंसवणी करियेत वय तशें विंसवणी करियेत. आतां विंसवणी कर म्हणून सांगता जेजू. हांवें पयर एका बायक मेळ्ळो. तिका बायक मेळ्ळो आनी तो कठीण पियोन तो तिका कस्तिता. आनी ही म्हणटा हांवें कुरीस काणयलो गो म्हजो कुरीस. हांव ताका सोंडोवसाना. आनी हांव गेलो जाल्यार तो चड पियेता आनी कितें घर काणयता. हांव फुटां मातसा देखून पियेता म्हणून. आनी कस काडटा त्या बापायक आनी प्रपोसता. तांकां इल्लेशें केलें पेन्शन येता. त्या पेन्शनाचेर तो माव कालें मिलिटरीन खंय आलो दिसता. ताचें पेन्शन येता. त्या पेन्शनान दीस काडटात. ही त्या माडयेंत आनी बरें काम करता. तो आले इंसून आनी पियेता आनी पडटा ताचेर लेखा. पूण ताकाय बरें रांदता. ताकाय येवंता मागण्यांक बसयतात आनी येवंका आनी पूण पियेवना सगळ्यांक पियेवना ताचेतल्यान. पूण ती पियेनातल्या बरें वखदां गेलीं कितें वखदां करता आनी कालें करता थांक दिता. आमी सारलें इतलीं वर्सां जावन वय आतां तुका 70 वर्सां जालीं आतां तो पियेता तें म्हणून. आनी पळय म्हणटा ना ती म्हणटा 70 जावन आयली म्हणून त्या मनशाक ही काय 65 जालीं दिसता. तितली प्रायज जाली. ही म्हणटा हांव मरा वरेग ताची सेवा करता. हो विंसवणी देवाचे उतार काय आमी लुकाच्या वंजेलांत 9 अध्याय 20 आनी 2 श्लोक तावन 25 मुसर 22 तावन 25. उपरांत तो म्हणालो मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय. मतबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय. ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. उपरांत समेस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं. आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेव आनी म्हज्या फाटल्यान येव. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडांक वा आपणाचो नाश कर सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बुदवंत काय जावन आसा बरें आनी बरें मिसचें. खरें आनी बरें. खरें आसलें ट्रू. आमी सूख आयलें मिसून नजो. खरें आसाचें तें खरें जाल्लें मात्र. सत आसलें खरें आसलें नीज आसलें बरें आसलें मिसचें आनी बरें मात मिसचें वायट मिसून नजो. आतां मिसवणी कर म्हळ्यार वायट आसलें मिसून नजो. पटकिरें मिसून नजो. खंय म्हळ्यार पट्या हें करचें समान म्हणटा तें विंसून नजो. सत न्ही जाल्यार आमी विंसून नजो. बरें आनी खरें तो विंसून सांगता. पूण आकर्शीत कालें जावन आसा. कुरीस कोणी आकर्शीत गी कोणाक जाय गी विंसूंक कोणाकच कुरीस नाका. आकर्शीत कुरीस न्ही वय. पूण आकर्शीत जावन आसा कालें हेम्में हाडटा तें म्हाका लाभाक पडटा तें म्हजें म्हणल्यान तें म्हज्या फायद्याचें म्हाका लाभा पडटा तें आनी म्हाका हेम्में हाडटा तें. इगो म्हजें गर्व वाडयता तें तसलें म्हज्या गर्वाचें म्हज्या इगोची थांड बागोवचें तसलें मात. म्हजो इगो खंय म्हजो इगो म्हळ्यार म्हजें हाम म्हजेंपण
म्हजें गर्व तें वाडयता थंय म्हज्या गर्वाक पळय ताळ पडटा तसलें मात खंय म्हजो गर्व चूर बाग जाता तें आमी विंचूंक तयार ना आमी गर्वाक गोंयचे आमी विंचूंक तयार ना ती तसली विंचोवणी करना देखून बुदवंत काय सांगता काले म्हळ्यार बुदवंत मनशां सांगतात म्हळ्यार भायल्यान दिसचें मात्र पळयनाका भायल्यान दिसचें मात पळयनाका तें करचें भायल्यान दिसचें मात्र देखून भायल्यान दिसचें मात्र पळयनाका भायल्यान दिसचें मात पळयनाका मागीर दुसरें खालें म्हळ्यार तसो परिणाम पळय तसो परिणाम पळय मागीर विंचोवणी करतना भायल्यान दिसचें मात पळोवन विंचोवणी करनाका तर परिणाम पळय विंचोवणी केल्या वरवीं कितें जाता म्हूण पळय आतां भायल्यान दिसचें म्हळ्यार व्हडली डिग्री आसा भायल्या गांवांत आसा बरी जोड आसा आनी व्हडलीं कारां आसात घरां आसात तुमी त्या घरचें चेडूं वाडलें म्हणया नातल्या चेडक्याक तेंचें चेडूं वाडलें म्हणया नातल्यार तुमच्याक चेडक्याक वय त्या तसल्या घरचें चेडूं वाडलें नातल्यार त्या तसल्या घरच्याक तुमचें चेडूं दिलें म्हणया फाल्यां सकाळीं थंय ताका समाधान आहा गी ताका आशिल्ल्यान ताणें स्वपान जारी जाता कितें हांवें मोगान म्हज्या रावळ्यार बांदीचें म्हज्या घोवासंगाता मोगान वचाचें हांव म्हज्या काळजाचे अथरेक पुरो ताचेर सांगचें म्हज्या कुटां बांदीचें पुरो करूंक जाता की ताका थंय दिल्ल्या कडेन समाधान नासल्यार पारीक नासल्यार देखून थंय सत नासल्यार थंय बरी विंचोवणी नासल्यार ताका समाधान जाता की तें त्या आदल्या क्षणांत ताजी फुलां बरी जाता की लायफ लाँग ताणें विंचोवणी केल्ली सूख गी लायफ लाँग तो करगता गी तें करगता गी हाळे तशें जेजून सांगलें करेक्ट देखून परिणाम पळय हांव विंचल्या उपरांत हांवें मस्त जाणां चेडवां येतात ती सारूंक चेडके येतात ह्या चेडवा कडेन जायचें गी त्या चेडवा कडेन जायचें हांव एकच म्हणचें तुका 60 वर्सां 60 उरलें 60 to 80 years ताच्या सांगाता सुरू तावन जेल्या बरी त्या जेवंक जाता गी संतोषान समाधान ताका तुका त्या दळा तुका पळय म्हाका आदार तसो मेळटा बरी माय मोगान ताच्या लागीं जेवंक जाता गी म्हाका आतांचें पळयतना जायना फादर तें कडक आतां तुजे पांय समजताना सकडी पडक मागीर जिवंक किल्लेशें कश्ट देखून त्या दळाची विंचोवणी करूंक जाता की तुका तें तुवें सरीकन पयलें चिंतून पळयचें आनी तसली विंचोवणी आमी करचें पडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय देखून तसली विंचोवन जबाबदारी आमी घेवची जबाबदारी घेवची कसली आतां विंचोवणी करतना जबाबदारी घेवची मस्त जबाबदारी घेवची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण अनुभव सांगता काले म्हळ्यार आमी विंचोवणी बायलान पळयनासतना बायलान आमी करतना अशें भितरल्यान पळय भायल्यान मात पळयल्यार पावना मागीर सरी समा आशिल्लें परिणाम पळोवन आनी प्रयत्न करचें म्हणून अनुभव सांगता म्हळ्यार आमी जस्ट ऑपोजीट करता कालें बायल्यान मात पळयता परिणाम पळयना आमसर करता आनी काय करता म्हळ्यार जबाबदारी घेना ಒಟ್ಟು जबाबदारी विंचोवणी केलीत जबाबदारी कांय ना मुखार कांय जाता हांव तुका कलें जाल्यार हांव जबाबदारी म्हळ्ळें ना हांव जबाबदारी ಒಟ್ಟು काणयलेंत हे अनुभव सांगता अनुभव पळोवन आमी विरोध आलें करता म्हणून आमी काय करता बगना मात पळयता ताका पळयतना म्हाका बगलें बारी बरें सोबिता बरें लक्षणां लांब पांतया ताका व्हडलो डिग्री तें मात पळयलें म्हळ्यार बगना मात पळयता म्हाका बगलें ताचेर म्हाका दुसरें आडंबरा ग्लॅमर पळयता आडंबर व्हडल्या कारांचें देंवचें परंबळ हब्बा कोलें सेंट आनी पुरा वय तशें देखून आडंबरा मात मागीर हाच्यो पळय तसो नेगेटीव परिणाम पळयनासतना विंचोवणी करता नेगेटीव परिणाम तसो दुश्परिणाम पळयनासतना वायट परिणाम पळयनासतना विंचोवणी करता आनी आमी कश्टान पडटा अशें कश्टान पडटा मस्त कश्टांक तूं आमच्या कावन्सिलिंगान कळटात म्हणजे विंचोवणी कळली गेली की सूख गेली की सोदून काडचें पडटा आनी थंय थांवन ताका चिकित्सा दिवचें पडटा तशें करचें पडटा देखून ह्या बॅकग्रावंडांत हें पुरो गोत्ता वचून विंचोवणी करचें जाल्यार भायलें मात पळयनाका भितरलीं मौल्यांक पळय म्हूण जेजू सांगता आनी ताचो परिणाम पळय म्हूण सांगता आनी तशें पळोवन ह्या बॅकग्रावंडाचेर जेजू सांगता तुजी विंचोवणी कर म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया विंचोवणी कर म्हणटा घे तुजो कुरीस ताणें ताचो कुरीस काणयलो गे आनी ताणें ताचो कुरीस काणयल्ल्या वरवीं सांपाल रोमाकारान बरयल्या पत्रान सांगता 5 अध्याय 4-5 श्लोक सांगता तो खाले म्हळ्यार जेजू ताच्या कुर्सा वयल्या रक्ता वरवीं आमचीं पातकां पुरो पुसून काडलीं म्हणून ताच्या रक्तान आनी कळ्ळें ताणें कंप्लिटली आनी पेड टू द फूल आतां आमी काय करता आतां एकलो रीण व्हरूंक आयलो जाल्यार आमकां रीण दिवंक एकच पटी आमी पुरो दिता गे 5 लाख जाल्यार हे 3 लाख दिता 2 लाख 2 खणयता जेजून खालें बापाचें आमचें रीण आसलें
बापाच्या मोगाच्या विरोधात आम्ही ताजे ऋणार पडल्या बापाच्या ते रीण आमच्या पातकांचे रीण ते जेजून इल्लें उरयलें की पुरा दिलें पुरा ताच्या आंगांतल्या रगत आनी ते उदक पर्यंत व्हरून कंप्लिटली पे करून सोडलें पाठीन घेवन सोडलें तें कोत्ता आनी सैतानाक कोत्ता आसलें जेजूच्या रक्ताच्या खुर्साचेर तो मेलो जाल्यार सैतानाचें भस्म जाता आनी सगळो संवसार सोडयता सर्गाचें दार उक्तें जाता आनी सगळीं परसां ताच्या मुठींतली सुकता आनी जेजूच्या रान तो वेंगेंत येता म्हण ताका कळीत आसलें देखून ताणें खालें केलें जेजून कुरीस खाण्यानातल्या बरी आडयलो आनी कोणा थावन आडयलो पेद्रूक तुमकां रावयलो तो नाका तुमी नाका आडोवंक केलो आनी ताणें कुर्सा मारच्या पयल्यान ताका काडच्या बरी पुरा प्लॅन केलें ताणें कशें केलें पळय म्हाका तें वाचतना कितलें जाता म्हणना 4th अध्याय लुकाच्या अंजालो 4th अध्याय सुरू करतो 4th अध्याय 21 to 30 पयल्यान सैतानान ताका लगाड काडून फिनीश करून सोडया तो कुर्सार मारा जाल्यार कुरीस ताणें काणयलो जाल्यार कुर्सार वळवळलो जाल्यार तो जेजू वळवळलो जाल्यार सगळो संवसार तो बचाव करता सगळो लोकांक तो ताच्या रक्तान नितळ करता आनी बापा लागीं हें करता सगळो लोक सर्गाच्या राजांत सर्गाच्या बदीक तांकां मेळटा सर्गाचें बदीक वारिसता इनहेरिटन्स इन हेवन सर्गाच्या बदीका तो वारिस्तार जाता आमी हर एकलो वारिस्तार जाता वारिस्तार म्हळ्यार तुकाय आसा म्हाका जगोय आसा म्हाका एक घर आसा तुका एक घर आसा म्हज्या बापाच्या घर आसा हितून कुडांत म्हळ्यान हर एकल्यांक जागो करून दवरला जेजून आनी त्या जाग्याक आमी येता हें सैतानाक गोत्ता आसलें प्लॅन थंय करून दवरलें सर्गाराजार करून दवरलें प्लॅन हर एकल्यांक आतां हांव आशेन जगालें म्हाका कळलें कूड करून दवरलां आनी ताचेर सर्गाराजार म्हाका कळलें बदीक मेळटा तें बदीकाचेर दवरून हांगा आमी त्या प्रमाणे तें मेळाचें जाल्यार हांव खाणें जाल्यार कितें जेजूचो फाटलाव करचें देखून आमी जेजूचो फाटलाव करचो म्हजो खुरीस हांवें काणोवचो तशें देखून आमी जेजून सांगल्या बरी ह्या बॅकग्रावंडार जेजू सांगता घे तुजो खुरीस म्हणून सांगता घे तुजो खुरीस म्हणल्यार आमी अर्थ करून काणयचे ह्या खरेजमांत आमी जेजूचे खेगत जेजून सांगली उतरां खरेजमाच्या वेळार आमकां सरी जाल्लीं जेजूच्या कुर्सावचें जाल्लीं सांगलीं उतरां आमी ध्यान करचें एक जावन आसा घे तुजो खुरीस म्हूण हें सगळें आमी 30 दोळ्या मुखार दवरचें फकत आमी इल्लेशें मास्क आमचें उणें केलें मसली आमची उणें केली आनी इल्लेशें उणें तातूंत आमकां तुका एक कुडीचें एक वंटो मात खरेजमाचो आनी एक व्हडलो वंटो म्हळ्यार जेजूच्या उतरान ध्यान केल्या क्षण महत्व वाडता आतां म्हणजे उपास करच्या कडेन पुरो अर्थ येता हांव कित्याक करता नाजाल्यार बेश्टें आमी करता उपास आनी करता देखून घे तुजो खुरीस म्हणटा तें उपास केल्ल्या वरी म्हजो खुरीस काणूची मिनसवणी बळ अदीक जाता घट्ट जाता हांव उणें केलें नाजाल्यार बेश्टें काणयता कळ्ळें म्हण आमकां कळना आमी तें सोडटा हें सोडटा आडमारा सोडटा टीव्ही सोडटा पूण काल्यां सोडटा खुरीस घेवंक तशें देखून देवाचे उतर वचन जेजूक लगाड काडूंक ताणें केदाळा पळय कोणा धरले पळय आतां थोडे कडेन शूट करतात शूट करूंक ते कोणाक पळय दुसऱ्यान शूट करचें तें करना दुसऱ्यान कडयतात दुसऱ्यान धरून कळयतात जॉन एफ कॅनेडीक लगाड काडूंक ताणें कोणा एकल्या धरलो ताणें वचून ताका शूट करून सोडलो तशें कोणा धरून सैतानान कोणा परत धरले पळय आनी ते पळय खान गेले पळय आनी जेजू खंयच्या कडेन गेले वेळार ताच्या संत गांवाक गेल्ले वेळार थंय जेजू जपान गेल्ल्या वेळार जेजू ताणें लगाड काडूंक हाडून ताणें खान केलें पळय हें आयकोन सिनागोगांत आसलेले समेस्त रागान कडकडून सिनागोगांत देवाच्या पवित्र जाग्यार ताका प्लॅन करता काडूंक जेजू काडूंक सिनागोगांत ताणें थंय करचें असर्यां पळोवन सिनागोगांत जाल्लें असर्यां पळोवन ताणें खंयचें बरेंपण पळोवन देवाच्या राजांत खुरीसो काणयता कुर्सार मरता म्हणलें ताणें जेजून सांगलें आयकोन हाका कशें म्हूण करून कुर्सार मरनातल्या बरी करूंक सिनागोगांत मास्टर प्लॅन करता देवचार सैतान समेस्त रागान कडकडून उठले आनी जेजूक शहरा भायर वडीत व्हरून गेले तांचे शहर बांदून हाडलेल्या दोंगराच्या शिखरांत ताका सकला लोटून घालचो म्हूण तांची आलोचन जाली कळ्ळें तांची आलोचना जाली पूण जेजू कालें जाय जालें ताणें लोटून घालतना हांव रावतां कसो कुर्सार तें वळवळचें पळय एकच पटी मरता आमी जेजू मेलो की जेजून कालें केलें पळय पूण जेजू तांच्या मदल्यान शिदा उतरून आपली वाट धरून सरलो कळ्ळें तांची आलोचना ताका कळ्ळी जेजू तांच्या मदल्यान येता लोटून घालता म्हणटा तें देवलो आनी गेलो ताका खंय मरायचें आतां बापाच्या प्रमाणे कुरीस होवन वळवळोवन तें रगत ताचें रगत आमचेर शेणोवन हर एका गडीतांनी हर एका मारांत हांव रगले वता एका देशाच्या शेणेलें कोण ना एपटी मारून छाटयेन येतना ताच्या फाटीत हांव पुटून आयिल्लें रगत काडलें कोण ना जेजू हें म्हजें आतां आयिल्लें रगत अलेल्या गांवाचेर म्हूण ह्या दियेसेचेर त्या दियेसेचेर त्या संवसाराच्या त्या कोणशा हर एका आयिल्लें रगत जेजून सगळ्यांक भेटोवन दिलें तांचेर घालें खुर्सातान वयल्या रगत कोण ना जेजू मतीन चिंतलें कोण ना आमकां सगळ्यांक जण एकला सोडनासतना ताच्या रगतान ताणें कवर करून सोडलें
ताचें आमल एक रगत शेवण म्हणा म्हज्या म्हातारी एक तेंबो पडला म्हूण हांवें घट्ट फाती आनी म्हजी हे जेजूचे एक तेंबो रगत म्हज्या म्हातारी पडला म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या बॅकग्रावंडार आमी अर्थ करचे गे तुजो क्रिस म्हणून संवसार पळयतो ना पळयना विसता आसतना संवसार विसता आसतना बायले मात पळयना भितरलें पळयचें आत्मीक जिणी पळयचें हरी एकलो बायलोचो मात डिग्री मात न्ही तो आनी क्रिस्ताचो विश्वास आहा गी ताका दिवच्या पयलें जेजूचो मोग आहा गी ताका देवाचो मोग आहा गी देवाचें उतर ताणें त्या काळजान निशेता गी जेजूचो मोग ताच्या घरांत निशेता गी आनी बावार्थ ताच्या तान बरोवन आहा गी बावार्थान बरलो म्हण ताणें एकला दुख येना देखून पयलें स्थान आमी दिचें पयलें बायल्यां परस डिग्री परस पळोवंक पयलें घालें पळयचें एकल्या तुमचें चेडून दिता नाल्यार चेडूं हाडटाना घालें पळयचें बावार्थ ताची गुंडाय कितली आसा बावार्थाचें तें खंय आहा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कुरीस घेवचो खाल्याक जेजून कुरीस घेतलो खाल्याक येयलो सो हें करना देंवन येवंक गी खाल्या घेतलो आनी ताचेर काल दिवंक ताणें आपलो जीव दिवंक हेपटी कुरीस खालें जाल्यार मागीर तूं जीव सोडूंक आहा गे ताचेर जीव दिवंक आहा न्ही जीव उरोवंक आहा गे तुवें ना कुरीस काणूचो खाल्याक जीव दिवंक देखून आमी आतां खालें कितें काणयलां पळय ताचेर आमी जीव दिचे आमी जेजू खाणयलां जाल्यार जेजू खातीर आमी काल दिचे जीव दिचे तशें आतां आमी जेजूच्या नांवान एक सेवा करूंक धरल्या त्या सेवेंत आमी काल करचें एक इल्लीशी कच्ची आनी येवचें न्ही त्या सेवे खातीर आमी जेजू मात तर जापळे काणयलें त्या भुरग्यांचें सोडलें गे तिणें कितल्या जाणांक तुका जायना हांव सोड म्हळ्यार सोडलें गे तिणें आसीच्या सांपान फ्रांसिसान दुबळी कांय जिणेवंक दुबळ्यांक कांयच नासतना ताची जिणी हेरांक भेटोवन दिवच्या खातीर आनी दुबळ्यांक सांगता एक जमच्या खातीर दुबळ्यांक कितें करता तशेंच करून दुबळ्यांनी जेजूक वर्त्या रितीन मोग करूंक जाता आनी खाली पयशे गिशे मात्र न्ही जेजूच आमचें आस्त म्हणून ताणें दाखयलें हालेलुया एक गे तुजो कुरीस घेवचो म्हळ्यार ताचेर जीव दिवंक कुरीस घेवचो ताचेर जीव दिवंक देखून ताच्या जेजूच्या उदारपण आमी घाणोवंक जेजू उदारपण घाणोवंक सेवा करतना उदारपणान वय दाहे दाखयतना उदारपणान दाखयचें बक्षाणें दितना उदारपणान वो कुरीस हाका म्हणटा कुरीस म्हूण वय उदारपणान वय तशें मागीर तुजें काम करतना उदारपणान परित्याग करतना तुवें येयलो सोडतना उदारपणान परित्याग करतना तुका त्याग करतना कलेन तूं त्याग करताय तुका उदारपणान त्याग करचें आनी उदारपणान त्याग करतना तुजो कुरीस तुवें काणयल्या बरी जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी एक माय म्हणाली म्हाका तें बरें चेडूं कितें अशें आमच्या घराक करता म्हूण कळना अशें म्हणून पयलें तेणें अळशें बता तशें अशें म्हणून जातलें बळबळ ताका हें करूंक जायना म्हूण कळ्ळें आनी तें न्हवऱ्याक आतां डिवोर्स करूंक तें रेडी जालां अशें करता जाल्यार फुडलें ती देंवन आयली तिच्या आनी मुखार म्हाका जेजूक तूं हांव जेजूच्या कुर्सा वेंग मारता म्हणाली आनी खलें ताणें सांगलें जाल्यार ही मडकी न्ही तूं कळसो वयतालो पळय कळसोत तूं म्हणून तशें हें कदेल न्ही ही मणे म्हणटाना हांव वगीत रावली कदें मणे कोण ना म्हूण तितू मुसर ती कालती जाली देखून जेजू गे तुजो कुरीस गे म्हूण सांगता कळ्ळें म्हूण सांगल्यार बावार्थाची जिणी घट जावं आत्मीक जिणी घट जावं आनी बावार्थान जिवंक जेजूचेर विश्वास कळ्ळे कश्ट येवं दी जेजू आसा सोंड घालना वो हांवें कुरीस धरल्याचें लक्ष आनी भायर खंय पळोवंक जाता ताणें कश्ट दिलें ताणें कश्ट दितात वय आनी ट्रेनिंगा खातीर आमी एक संगीत कार्यक्रम करीत ट्रेनिंगा खातीर पूण आमी कारण करता म्हळ्यार आतां कोणें कश्ट दिलें तक्षणा त्या कश्टांचेर परिस्थिती पळोवन जेजूचेर पळय जेजू आसा सोंड घालना म्हाका वारीस ताणें ती दायज दिलां आंगणांतल्यार म्हणजे ताणें येयलें आणी आतां हांव तें आलें म्हणून व्हरूंक सोडून गो पूण आतां कळटा घराच्या भितर परिस्थिती डिविजन जाता म्हूण करतना आनी बरा पळय तर आमी देवाक समर्पीत करचें देवा समर्पीत जेजूचें दिश्ट घालचें तशें देव आमकां ताचें कृपेचें आशिर्वाद दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया